आमची धाकटी धाकटी माणकुली भुरगीं हांव बेटर हाफ कित्याक म्हणूं ना कित्याक बेटर हाफ तुमी कित्याक आमी सदां म्हणटा न्ही हांव केन्नाच एक दादल्याक सदां विचारता की बाबा वेर इज युअर बेटर हाफ खंय म्हणून महिलाक केन्ना विचारना वेर इज युअर बेटर हाफ यू हॅव टू ऑलवेज से वेर इज युअर अदर हाफ बिकॉज वी आर द बेटर हाफ आनी प्रत्येक महिलाक हें खबर आसपाक जाय आनी म्हाका दिसता पुरुशाकूय खबर आसा की तांचें जिवन स्मूथली चलता फक्त महिला खातीर हय की ना सगळ्यांच्यो हांगा सगळे हांगा लग्न जाल्ले आसा आनी सगळे तांचे जे कितें स्मूथली चलता तांच्या आयुश्यान ते महिला खातीर महिला जशे बॅलन्स करता आपले चूल जावनी मूल जावनी घोवाक सांबाळपाचें जावनी की आपली नोकरी जावनी बिझनेस जावनी की आपलो जे सार्वजनीक जी कितें कामां करता सगळे सांबाळून बरे बॅलन्सान जो मनीस करता ती एक महिला आसता आनी कित्याक तिका जी शक्ती आसा ती कोणाक आसपाक शकना कित्याक आमी वी गीव बर्थ म्हणटा तशें न्ही टू अ न्यू लायफ आनी जो मनीस कॅन गीव बर्थ टू अ न्यू लायफ तेजे इतलो स्ट्रॉंग मनीस आसपाकूच शकना कित्याक आमी जन्माक हाडटात एक भुरग्याक आनी मागीर ताका भुरग्याक वाडयतात जे आमी आवय बापूय जावन आमी तांकां वयर काडटा सो ही सीख आमी भुरग्याक दिता आनी ते इट कंटिन्यूज म्हणटा तशें पूण जितली स्ट्रॉंग एक महिला आसता आमी पळयलां आमच्या इतिहासान पळयल्लें आसा की जिजाऊ माता आसुनी म्हणजे जी वीर जी महिला आसता ती जिजाऊ माता आसुनी की राणी लक्ष्मीबाई आसुनी की आमची सीतामाया आसुनी की द्रौपदी आसुनी ज्याच्या खातीर महाभारत रचले सो तांचे एक वेगळे वेगळे रूप आमी महिलाचे वेगळे वेगळे रूप पळयलां जे वॉरियर क्वीन्स आसुनी की जशी सीतामाया आपल्या स्वाभिमाना खातीर की द्रौपदी आपल्या स्वाभिमाना खातीर जी लढली आनी तांच्या खातीर जे जे कितें घडलें ते कशें महिलान कशें घडोवन हाडलें तें आमी पळयलां इतिहासान की ताजे नंतर जे अहिल्याबाई होलकर जावनी की आमची सावित्रीबाई फुले जावनी ज्यांनी समाजा खातीर काम केलें आनी इतली महिला शक्ती हांगा पळोवन आमकांय बी खूब बरें दिसता की आमची ग्रामीण भागाची महिला स्वावलंबन महिला आमची शांत आमचे लोक आमी सदांच म्हणटा 70चे लोक आमचे शांत स्वाभिमानी हे 2 दिसांचो कार्यक्रम तुम्ही करपाक पावले आनी तुम्ही जेन्ना हांगा ग्राउंडाचेर खेळटा खूब बरें दिसता की आमचे पुरुश घरा चूल आनी मूल सांबाळटा म्हणून आनी तांची बायल कशी सांबाळटा सो ते आजून पर्यंत ते शिकले आसतले चूल आनी मूल कशें सांबाळपाचें आनी बरे पैकी सांबाळटले म्हाका खात्री आसा कित्याक आमचे सगळे जे यूथ आसा आमचे जे ज्येश्ठ नागरीक आसा हांगा बरे स्वभावाचे बरे सपोर्टीव म्हणून आमी जो विकास करपाक हांगा आमच्या गांवांत पावता ते ताजेच खातीर पावता आमी तुमी पळयलाच ह्याच व्यासपीठार कितली महिला हांगा तुमची पंच मेंबर्स आसा तांकां तर तांच्या नवऱ्यांचो तर सपोर्ट नाशिल्लो ती राजकारणान येवपा नाशिल्ली आनी ह्या पोजिशनाचेर पावपा नाशिल्ली तांकां सपोर्ट आसा म्हणून आज ती हांगा पावली म्हाका म्हज्या परिवाराचो सपोर्ट आसा म्हणून आज म्हाका संदी मेळ्ळी तुमी विश्वास दवरलो एक महिलाचेर म्हणून आज हांव तुमचे आमदार म्हणून जावन तुमी म्हाका संदी दिली तुमचे खातीर वेगळी वेगळी कामां करपा खातीर आनी तुमचो जे कितें विचार आसा तुमचे जे कितें आशा अपेक्षा आसा ते पूर्ण करपा खातीर आनी मागता हांव देवा कडेन आजोबा देवाक नमन करता की तुमचे जे कितें मनान आसा ते पूर्ण करपाक म्हाका देवान आनी म्हाका आनी बाबाक देवान शक्ती आनी आरोग्य दिवचें आनी तुमच्या मना सारकें सगळें जावचें म्हणून मागता सो प्रत्येक स्कुलाचे जी कमिटी आसा तांकां हांव सांगपाक सोदतां जेन्ना जेन्ना तुमी कार्यक्रम आयोजीत करता तेन्ना भुरग्यां बरोबर तांच्या आवयां खातीरय तुमी कार्यक्रम आयोजीत करात तो एन्युअल डे तुमचो स्पोर्ट्साचो आसुनी की एन्युअल तुमचो स्नेह संमेलन आसुनी सो तांच्या सगळ्या हाका महिला खातीर एक वेगळो आयोजीत करा म्हणून The voice for Coin.